हालींच प्रुडंटाचेर नितीश राणे म्हणटा त्याने आमकां एक धमकी दिल्ली आसा गोवा गव्हर्मेंटाक की जर हे गाडयो महाराष्ट्राचे सिंधुदुर्गाचे ज्यो गाडयो नुस्त्याच्यो गाडयो आसा ते गोंयान येवपाक जर बंदी घातली जाल्यार तेका आमी पळयतले आमी कितें करतले पळय ते सिंधुदुर्ग तिसरो दोळो उगडटलो म्हणून म्हाका सांगीन दिसता नितीशाक बाबा नितीश राणे तुम्हाला मी सांगू इच्छिते काय म्हणून की बाबा स्टडी तर तुम्ही कराच अभ्यास करा मासळीचा फॉर्म्युलाचं नुसतं तुम्ही गोव्याकरांना देता तुमच्या महाराष्ट्रातून मोटरसायकली कार्स गाड्या किती गोव्यात येतात किती लोक इथं बिझनेस करतात त्याच्यावर पण अभ्यास करा तुमच्या मुली तुमचे मुले जे सुरक्षित आमच्या गोव्यात राहतात इथं फॅक्टरीमध्ये कामं करतात ते पण बघून घ्या आम्हाला फॉर्म्युलांचे नुसते जबरदस्ती खाण्यासाठी तुमचा अधिकार होत नाही मासळी तपासायलाच पाहिजे नुसते म्हणतात ते तपासूनच येतले गोंयात जर हाडपाचें आसा नुसतं तुमचे जर क्लियर कट नुस्तें आसा जाल्यार तुम्ही ते गोंयान हाडूंक शकता ना जाल्यार तुम्ही आमकां फॉर्म्युलेनाचें नुस्तें खावन आमकां कॅन्सराच्या रोगान मरोंक दिवंक सोदता काय कितें कोणाक धमकी दिता तूं कोणाक धमकी दिता गोंयकारान महाराष्ट्राचे लोक गोंयानूय येता वयता गोंयान कितले लोक आसा त्याचो बी अभ्यास कर बाँड्रीचेर यो आनी बस ती बेश्टी बुक्केपणे आमकां दिनाका गोंयान पिशे ना हांगासर तुझे फॉर्म्युलेनाचें नुस्तें खावपाक तूं धमकी दिता हेचो अर्थ हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता हेचो अर्थ हो फॉर्म्युलेनाचें नुस्तें अख्खे हे लोक आमकां खावोन गोंयान आमकां काबार करूंक सोदता म्हणजे आमी जे माफिया म्हणटा ते हेच लोक एकाय बी माफियाच्या लोकांक हप्ते पावता काय कितें म्हणून हेजो स्टेटमेंट येयलो काय कितें काय हेचे बिझनेस आसा माफिया आमकां फॉर्म्युलेनाचें नुस्तें घालपाक आमी गोंयकारांनी फॉर्म्युलेचें नुस्तें खावप तुमी आनी खंय वरा मरे नुस्तें घे आमकांच कितें दिवंक सोदता आमकां धमकी दिवं नाका गोंयकारांक जवाहरलाल नेहरून म्हटलेले गोवा के लोक अजब आहे अजब कशे आसतले ते बी तुका दाखयतले आमी